वेगवेगळ्या विशयांनी वेगवेगळी संद तांकां मेळटा. आतां तांकां संगितांतूय संद मेळटा, वॉयस ऑफ GVM. व्हिज्युअल आर्टिस्ट म्हणल्यार तांकां तें चित्रकला काडपाची पळोवन ताजी एक संद मेळटा. तातूंत तांचो करियर करूंक जाय जाल्यार तांचें भवितव्य तांच्यान करूं येता. ताज्या उपरांत वक्तृत्व स्पर्धा आमी घेतात. तातूंत तांकां तांकां वेगवेगळे निकश लावन तांचे वक्तृत्व गूण ते तांकां परजळोवपाक शकतात. आनी तातूंतल्यान हें सगळें आमी कित्याक करता? कित्याक एक भुरगो बरो नागरीक आनी बरो एक कार्यक्षम असो अधिकारी जावचो सरकारी पातळीचेर, आनीक एक ताका एक वेगळेपण येवचें आनी तो एक बरे तरेचो नेतो जावचो म्हणल्यार आमी पॉलिटिक्स बी म्हणटात आमी सदांच राजकारण, ताजो आमकां कंठाळो आयला आमी तातूंत आनी पडचें न्ही म्हणून तें राजकारण तशें कंठाळवाणें नासता किंवा वायट नासता. आमी बरे आसत जाल्यार तें निश्चितूच बरें आमच्यान करूं येता. सगळेंच शिकलो, BCom जालो, BSc जालो आनी ताका उलोवंक आयलें ना जाल्यार तो लिडर जावंक शकना. जाका चित्रकला काडूंक आयली ना जाल्यार तो बरो आर्टिस्ट जावंक शकना. ताका गावंक आयलें ना, गावपाचें आसता पूण गावंक आयलें ना जाल्यार तो बरो गायकूय जावंक शकना. म्हणटच तो कितें म्हणटा की ज्या वेळार हांव शाळेन आशिल्लो तेन्ना म्हाका बरें गावंक येतालें पूण म्हाका ती संद मेळ्ळिना म्हणून हांव जावंक शकलो ना. आतां बँकेन नोकरेक लागला म्हणटकच बँकेचें काम करचें पडटा. अशी जनमानसांत अशी एक समजिकाय रुजता, ती पयस जावची आनी तातूंतल्यान तांकां वेगवेगळ्या भागांनी आपली आपली क्रियाशील हें दाखोवपाक मेळचें म्हणून ह्यो सगळ्यो कार्यावळी आमी मुद्दाम करपाक लायतात. The voice for Goy.